आयचो मुद्दो पयलो आमची वेर्णेची विलेज पंचायत ऑफ वेर्ना हिची ग्रामसभा 2 दिसांनी आयतारा दिसाक 7 तारखेर जुनाचे जाली आनी हे 7 तारखेर जी ग्रामसभा जाल्या तेजेर म्हाका दिसना आनीक मुडपाक हांव हूंय फाटीं सरना। आमची वेर्णेची पंचायत मेंबर लोकां पासत वावुरता काय म्हणून आज वेर्ना खूब पिछे आशिल्ले जायते जाण ह्या विशयांक भाग घेतलो पूण जेन्ना ह्या आमच्या ग्रामसभेच्या वांगड्यांक कळले की आमची पंचायत कसल्या कामांक पॉझिटिव्हली ना म्हणून तेन्ना म्हाकाय दिसले ही आयचो संदेश आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सगळ्या गोंयकारांक पावयचो। आता हे म्हणटा आसतना पयलो मुद्दो बजेटाचेर आशिल्लो। आता बजेट लास्ट ग्रामसभा आमची जुलय 27 जाली 2025 जुलय 27 उपरांत त्यानु आनी एक नेक्स्ट ग्रामसभा नोव्हेंबरान मानून घेतली जी नोव्हेंबरान फाटली प्रोसिडींग बुरोवंक ना त्या खातीर आमी ती पोस्टपोन केली आनी पोस्टपोन करता आसतना ती म्हाका दिसता 8 म्हयन्या उपरांत पोस्टपोन करची पडली कित्याक हे पंचायतीक मेंबरांक नाका ग्रामसभा घेवपाक हे पंचायती मेंबरांक नाका गांवांत विशय मांडून एक बरो डेव्हलपमेंट करपाक। आता कालचो सांडे ग्रामसभाचो मुद्दो बजेटाचेर आसतना एक बजेट त्यांनी ग्रामसभाक प्रेजेंट करना आसतना ह्या न्हू आपल्याच्या भितर मेंबरांच्या भितर बजेट पास केलो आनी पंचायतीचे पयशे मोडपाक स्टार्ट तो लोकां मुखलेन मांडप ना ग्रामसभाक दाखोवप ना ना मग कसलेय ह्या बजेटाचेर भासाभासूय करप ना म्हणच्या हे पंचायतीक जाय तशें करून पयशे मोडपाचे जाय तशें करून पयशे हावपाचे हे तेजें चालतें जालां आनी तुमकांय खबर आहा फाटीं कांय दीस फाटीं आमच्या गांवच्या थोड्या 3 जाण थोडे एकठांय जावन एक व्हिडिओ सर्क्युलेट जालो आनी ह्या व्हिडिओन त्यांनी हे पंचायत मेंबरांक सगळ्यान गुन्यांवकारी केल्या करप्शनाचे चार्जीस जबाबदारी तेंचेर लायल्या आनी काल आमकां कळलें खरेंच ह्यो चार्जीस पळय लायल्या त्यो सारक्यो म्हणून। आता हो बजेट उलयता आसतना तांकां सांगलें तुमी पास केलना आमकां परतून बजेट प्रेजेंट करूंक जाय बजेट प्रेजेंट करून आमकां पळोवपा जायो बाबा हे तुमी पयशे हूंय मोडटा कित्याक हे पयशे पळय आहात ते पंचायत मेंबराचे न्हू हे गांवची लोकां पयशे टॅक्साचेर काल्याक केल्ले पयशे आयज तुमी चोयल जाल्यार वेर्ना एक वाड्या ड्रेनेजीस पळय आहा त्यो म्हाका दिसता 30 वर्सां आदीं बांदलेल्यो आनी ह्यो ड्रेनेजी सगळ्यो मोडल्या तितून माती भरल्या तेंचे ड्रेनेजी बाबतींत आतां पावस तेंकला हे पंचायतीक पडना ते सारको करपाक तांकां पडना पूण करप्शन करून पयशे कितको हावपाचे ते खबर आहा। Like, subscribe and get notified.